गोंय विद्यापीठाच्या अर्थ सायन्स विभागान असोसिएट प्रोफेसराचे चारांतले 2 पोस्ट रद्द. एससी एसटींक जागो ना. गोवा फॉरवर्डाचो कुलगुरू घेराव, इंटरव्यू धुकल्ले. उसगांव तिस्कार 11 वर्साचो भुरगो व्हांवलो. 4-5 भुरगे गेल्ले ट्युशनाक. घरा येतना व्हाळांत व्हांवले. हेर तिगांक भयणीन केले साल्वार. भाव गेलो खांडेपार न्हंयत बॉडी. 4 परस चड टॅक्सी आशिल्ले टॅक्सीवाले 20 लाखां वयर येणावळ. जीएसटी रजिस्ट्रेशन ना तांकां इन्कम टॅक्स जीएसटीच्यो नोटिशी. 260 जाण जाळ्यांत, एकल्या कडेन 14 टॅक्सी. परतीच्या पावसाक नेट, जगला गडगड मारून एक सारखो पावस. माजोड्ड्यां दर्यावेळेर उदकाची पातळी वाडून शेकांनी उदक. अनमोड मार्गार चिखलांत गाडयो आडकल्यो. फाटल्या 10-12 दिसांत कॉलेराची एकूय नवी केस मेळूं ना. कॉलेरा आउटब्रेक निवळो, मात जतनाय घेवची ना जाल्यार परत दुयेंस पातळपाची शिटकावणी. आनी नायाब सिंग सैनीन हरियाणाचो मुख्यमंत्री म्हूण घेतलो सोपूत. हेर 14 आमदारांचोय सोपूतविधी. प्रधानमंत्र्या सयत गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतूय वांटेकार.